बसूया. आयचे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता क्रिस्तालिना फेर्नांडीस आनी रेजिना फेर्नांडीस. सोकोरू सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो. आयज हे वाडे नोवेनाची मांडावळ चलयतात. माउंट मेरी, पिर्नी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. तांचेर आनी आमचेर सगल्यांचेर सोकोरू सायबीणचे विनवणेन देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो. मिसाचे बेटेंत वांटो घेवंक आमी तयार जावया. सगळीं उबी रावया आनी मिसाची सुरवातेक आमी गीत घेवया A6. देवांचो भाव तूं म्हजो भाव, देवांचो भाव तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्टोगी आमी सगळीं एक, देवा उतोराय कोता तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्टोगी एक, ताच्या नांवान प्रार्थिताव तेन्ना आमी एक, जेजू ओस्टोगी एक. देव आमचो बाप तूं म्हजो भाव, देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्टोगी आमी सगळीं एक. भयणी भावांनो, सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. तुमकांय देव बरी सांज दिवं. सगळे वेळार आमी आमचे दोळे धांपुया. आमची देसभा जाणी हें नोवेन भेटयलां त्या कुटुंबांक, त्या वाड्यांनी सगल्यांक आनी आमकां आख्या नागवाचे पवित्र सभेक सुकोर सायबीण माय वरवीं देवाचो आशिर्वाद आमकां मागतना जोणेकल्याक ह्या महामारींतली आमकां राख म्हूण आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमची सवे आसो. भयणी भावांनो, आमकां सगल्यांक स्वर्गार वचूंक जाय न्हू. कोणाक आमकां इफेरनांक वचूंक नाका. स्वर्गार वेतले जाल्यार आमकां कायदे आसात, नेम आसात. एका दिसा खंय एका टिचरीन देव संदेशकारान भुरग्यांक विचारलें, भुरग्यांनो तुमकां कितल्या जाणांक आयज स्वर्गार वचूंक जाय? सगल्यांनी हात उबारलो, एकल्याच भुरग्यान हात उबारूंक ना. तो टिचर हूंय घुसपाक वता म्हणून म्हणलें, पेद्रू, पिटर, यू डोंट वॉन्ट टू गो टू हेवन? तुका स्वर्गार वचूंक नाका? ना टिचर म्हणलें, आपल्याक वचूंक नाका. कित्याक कित्याक वचूंक नाका? सगलीं भुरगीं वचूंक ताणीं हात उखल्ला, तूं कित्याक हात उखली न्हय? आनी तेन्ना तो भुरगो म्हणूंक लागलो, टिचर, आय डोंट वॉन्ट टू गो टू हेवन. कित्याक? म्हाका मामान सांगलां क्लास काबार जातकूच खंय वचनाका, डायरेक्ट घरा यो. भयणी भावन, आयज आवय बापायचेर खरी भुरग्यांक ओळख दिवपाचें आसा. वी हॅव अ बिगस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू अंडरस्टँड and give the love of our God to our children. स्वर्गार वचपाक सगल्यांक जाय, पूण ताका कायदे आसात, नेम आसात. आयज आमी नियाळान आमी पळयतले.
हे वेळार ह्या मिसाचे भेटेन वांटो घेतना असल्याच सर्गीचेर दोळे दवरून जायरी बोडे आमी चलता आसतना आमी पडल्या आपलेपणाक लागून मे बी जायते फावटी आमचे इग्नरन्स थोडीशी आमी जाणवाय घेवन आमी सगळें जाण आमी समजता दुसऱ्याचे जुलुमशाय चलयता रितें जिवीत जिवंक जायरी फावटी आमी फाटीं सरता आमी आमकां जाय तें करता संवसारी वस्तूचे आमी गुल जाल्लीं आसा देवाक भोगचे सुवातेर आमी संवसाराच्या वस्तूंक आमी भोगता आनी हे तरेन जायरी फावटी आमी देवाक सांडून दुसऱ्या वाटेर आमी चलता ही रुंद वाट आमकां स्वर्गार पावयना पूण अशी वाट आमकां स्वर्गार पावयता कोश्टांची वाट आव्हानाची वाट आडकुडीची वाट ती दुखाची वाट पूण तरी हे वाटेर खुशालकाय आसा हे वाटेर संतोश आसा असली वाट सोडून रुंद वाटेर कम्फर्टेबल लायफ असले जिविताक आमी वेंग मारल्या दूख धरून सायबीण मांयक फुडें घालून हे वेळार बापा लागीं आमी बोगसणे मागुया आनी दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पविदार देवा आनी तुमकां बोविंदो म्हजो नांव चारून सांगता मना चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बाग्यो सरांच आंकवार मारये सगळ्या देवृतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात पूण प्रार्थून मागता सर पविदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा बो बागून आंकवार मरेक आमचे माते सुगोर सायबिणीची आज आमी बोगतीन बोन दिता जशी तिका तुवें कृपेन बोली तशी आमकांय तिचे विनोनेन तुजी ओळख घेवंक आनी संवसाराक ही ओळख दुसऱ्यांक परगटूंक दिसान दीस आमकां कृपेन बोर म्हूण मागता आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव जे सवय पवित्र आत्मेचे एकपणांची येताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासना कोरीतकाराक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप तर वेगवेगळे वर्गून आसात पूण आत्मो एकूच वेगवेगळी सेवा आसा पूण सोमी एकलोच वेगवेगळीं कामां पूण सगळ्यां सोवें सगळें कोता तो देव एकूच जण एकल्याक पवित्र आत्म्यान दिल्लो वर्गून दिश्टी पडटा तो सगळ्या फायद्याक आत्म्या वरवीं कोणाक देव आपल्या वोत्या गुणाची जाणवाय दिता आनीक कोणाक त्याच आत्म्या प्रमाणे दिल्ली वोलोक कोलीत कोचो वर्गून त्याच आत्म्या उदेशी देव कोणाक थीर गोठ बावाड दिता आनी कोणाक त्याच आत्म्या वरवीं पिडेवंताक बरी कोचो वर्गून एकल्याक अडचणाय
अडचण्यो करचो वर्गून आनी कोणाक देवाचो संदेश दिवचो वर्गून आनी कोणाक कितें पवित्र आत्म्यातावन येता आनी कितें दुसऱ्या आत्म्यातावन येता हाचे मोदें अंतर विवेकान वळखुचो वर्गून आनी कोणाक विचित्र भासो उलोवचो वर्गून दुसऱ्या कोणाक त्या भासांचो अर्थ दिवचो वर्गून हें सगोट एक आनी तोच आत्मो करता म्हणजे तो आपले कशेपणमणे जण एकल्याक एकूट तो वर्गून बांदता देवाचें उतर हें तुमचो जबाब जातलो सर्वेस्पोर आपले पोचेचो मोग करता सगळे एकदां म्हणुया सर्वेस्पोर आपले पोचेचो मोग करता सर्वेस्पोराक नवें गीत रचून गायात भोगतांचे सोबेंत गोनगोनान ताचें किर्तन करात तो आपलो रचणार म्हूण इस्रायेलाक संतोश भोगून दी तो आपलो राजा म्हूण सियोनाच्यो पुतो दुवो आनंदान उलासूं जबाब सर्वेस्पोर आपले पोचेचो मोग करता नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करून घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं कित्याक सर्वेस्पोरान आपले पोचेचो मोग केलो दुबल्यांक धाकट्यांक ताणें सोडवून दिली जबाब सर्वेस्पोर आपले पोचेचो मोग करता आपणाक मेलोले जोयतान भोग संतोश बरीत जावन आनी कुशालकायेचे उल्हास सोडून देवा मुखार सोडपोटून ताची स्तुती करून हातून ताच्या भक्तांक मेळटा सूख आनी वडवीक जबाब सर्वेस्पोर आपले पोचेचो मोग करता उद्गार Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy. सर्वेस्पोराक जोय जोय कालोखांत आसलेल्या लोकांन व्हड उजवाड देखलो मरणाची सावली पडलोल्या गांवांत रावतोल्यांक उजवाड उदेलो सर्वेस्पोराक जोय Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy. Soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy sorbesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या आनी ओचीत लागीं येवन कोण एकल्यान ताका विचारलें गुरुजी म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें करूंक जाय आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें बऱ्या विशीं तूं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय बरो तो एकलोच पूण तूं जिवितान भितर सरूंक सोदता जाल्यार आज्ञा सांबाळ ताणें विचारलें कोण त्यो जेजून म्हणलें ह्यो त्यो जिवेशी मारूं न्हय पोरद्वार करूं न्हय चोरूं न्हय लोटीक गोवाय दिवं न्हय तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो कर त्या तरणाट्यान ताका म्हणलें ह्यो सगळ्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्यात म्हाका कितें अजून उणी आसा जेजून ताका जाप दिली तुका सोपून जावची खुशी आसा जाल्यार वच तुजे लागीं आसा तितलेंय विकून गोरिबांक दी आनी स्वर्गार तुका थेवो मेळटलो त्या मागीर म्हज्या फाटल्यान ये
पूण हें उतर आयकुतूच तो कोंती बरी जावन परतून घरा गेलो तर ताका पुस्कोळ गिरेस्काय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. भयणी भावन आमी काल पयल्या नोवेनाक नियाळ केलो. मारयेच्या आदारान एक नवी दिशा घेवन ह्या नव्या वर्सान आमी चांट मारूंक. आनी काल आमी नियाळटाले नवी दिशा म्हणल्यार कितें. नवी दिशा म्हणल्यार एक नवो हावेस, अ न्यू पर्पज. आनी कसली दिशा ती. दिशा म्हणल्यार ह्या संवसारान आमी जण एकली येता न्हय बेसीन तिकान करूंक, न्हय कम्फर्टेबल लायफ जिवन, बरें कमावून बरें खावून जेवून सुसेगाद मरूंक न्हय. पूण आमी संवसारान येता कोश्टाक फुडो करूंक, ओशीर दारवंट्यांतल्यान वचपाची वाट आमी सोदून काडूंक आनी हे वाटेर येतल्या सगळ्या आडकुडींक फुडो करून जाणवायन बुद्दीन दुसऱ्यांक सोडवण दिवपाची वाट आमी घेवंक. आय कम हियर नॉट टू लिव फॉर माय सेल्फ बट आय हॅव कम ऑन दीस अर्थ टू लिव फॉर अदर्स. ही दिशा, नवी दिशा आमी घेवची गरज आसा ह्या वर्सान. हे काल भयणी भावन आमी नियाळ्ळां. आयज सायबीणमाची नियाळ करतना आयज आमकां उडास करता आयचो विशय. ही दिशा घेवन जियेतले जाल्यार आमकां ओळख आसूंक गरजेची. कित्याक हांव संवसारान आयलां, हो संवसार कितें, म्हजें क्रिस्ती जिवीत कितें, म्हजो भावार्थ कितें, हें आमी अणभवची गरज आसा. वी नीड टू एक्सपिरियन्स एन एनकावंटर फॉर वॉट आय हॅव कम इन टू दीस वर्ल्ड. ही दिशा दुसऱ्यांक सोडवून दितलो जाल्यार कितें जाणा जावंक जाय. आनी आयज आमकां शिव वर्तमान काय बरें उडास करता. दोन भागांनी आयज आमी नियाळ वांटुया. पयले सुवातेर जेजू ह्या मनशाक उडास करता. तुजी दोतोन, ही दोतोन पयली तुजी बरी जावंक जाय. आनी जेजू ताका म्हणटा, तो भुरगो येवन विचारता, सायबा स्वर्गार वचून कितें करूंक जाय. आनी जेजू म्हणटा, पयली तूं दोतोन जाणां जाव. सगळे नेम कायदे तुजी दोर मागणी तूं जाणाय. आनी तो म्हणटा, हांव सगळें जाणा. आय नो एवरीथींग बाय हार्ट. हांव एवरीडे ते पाळटां. सगळे नेम कायदे आसता तशेंच. आनी कितें उणें आसा हे स्वर्गार वचपाची वाटेर. आनी जेजू म्हणटा, गरजेची वस हें तूं जाणा जाल्यार आतां वच, तुजे लाय आसा तितलेंय वीक गरीबाक दी आनी म्हजे पाटल्यान ये. तेन्नाच तुका स्वर्ग मेळटलो. आनी भयणी भावनो, सोंपें जालें काय ह्या मनशाक? जावंक ना. आगोड जालें. कितें केलें ताणें? मान भागावली, दुखी जालो आनी परतून गेलो. कित्याक ही कूड नॉट डू दॅट. जे नेम कायदे आमी शिकता ते हेच आमकां सांगतात की आमी ह्यो वस्तू सोडून आमचें जिवीत आमी देवाच्या हातान घालून देवा लागीं घेवप आनी देवा लागीं घेतलां तें दुसऱ्याक दिवप. दिवपाक भाव भयणीनो खूब आगोड, घेवपाक सोंपें. आनी आयज आमी मनशां घेवपाक आमी रोखडीं जाणां, पूण दिवपाक आमकां जायते चिमटे पडटात. दिवपाक वी हॅव 100 थिंग्स टू थिंक अबावट. बट घेवपाक तूं कितलींय रिजनां दी, 100 पासून रिजनां दी, आमी रोखडींच धांवता. पूण दिवपाचें आमकां आसना. आनी हें जेजून ह्या भुरग्याच्या मनशाच्या जिवितान पडलें. ताणें देवा कडल्यान, पवित्र सभे कडल्यान जायती शिकवण घेतली, पूण दिवपाक जावंक ना. आयचें पयलें वाचप उगडास करता. जायतीं देणी आसात. पवित्र आत्म्याची 7 देणी आसात. देर आर 12 होली स्पिरीट गिफ्ट्स. फोडां आसात. देवान जायते आमकां वरगून दवरल्यात. हे आमकां घेवपाक, संस्कार घेवपाक सोंपें. बावतिजमाचो संस्कार घेवपाक आमी खंयच्याय ना खंयच्याय येवन पाद्रीगार म्हणटा, पाद्रीगार आमकां दी रे, कसोय दी रे फादर, वयता येवं की हांव.
फादर जायना आमकां बेगीन जावो बॅप्टिजम. वी वॉन्ट सॅक्रमेंट्स इन्स्टंटली, रोखडेच. काजार जावपाक 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या फादर कोर कशेंच कोर काजार आमचें. चेडो बरो मेळला, चेडूं बरें मेळला, सोडूंक जायना, कोर फादर बेगीन. चेडो बेकार आसा असोच भोंवतलो, काजार तरी जावन सुदरतलो बेगीन. सो वी वॉन्ट टू टेक थिंग्स पवित्र सभे कडल्यान आमी साक्रामेंट रोखडेच घेवंक आमी हुशार. पूण पवित्र सभेक आमी कितें दिता? पवित्र सभेक हो भावार्थ जो हांवें घेतला इतल्या वर्सांनी, हो भावार्थ हांव परतून दिता काय? आनी भावार्थ दिवप म्हणल्यार कितें? अ सेल्फलेस सर्वीस. भावार्थ दिवप म्हणल्यार त्यागी जिविताक वेंग मारप. भावार्थ दिवप म्हणल्यार परतून दुसऱ्यांक एके भाशेन गरजांक पावप, आपल्याचें सोडून दुसऱ्याच्या गरजांक धांवप. भयणी भावांनो, देवान आयज इतलीं वर्सां जालीं, आमी चडशे हांगा सगळीं एडल्ट्स आसात, सोडून थोडीं भुरगीं. आयज कितलीं वर्सां जालीं फुडें आमकां 20, 30, 40, 50, 60 वर्सां जालीं आसलीं आमी पवित्र सभेन आसां. कितले आमी दिसपोटी मीस आयकता, मिसान वांटो घेता, देवाचें उतर आमी आयकता. हें देवाचें उतर आमच्या कुटुंबान, आमच्या समुदायान, आमच्या फिरगोजेन समाजान आमी कितलें घालता, परगोडटा. वो आमी फकत देव संदेशकारां, पाद्री वो ती माद्री तीच करतलीं, तें आमचें काम न्हय. हें अशें आमची गोत जाल्या काय? आयज विशय आमकां सांगता, जें तुवें देवा कडल्यान घेतलां तें तुवें दुसऱ्याक दिवंक जाय. वॉट यू हॅव रिसीव फ्रॉम गॉड यू हॅव टू शेअर विथ अदर्स. तूं तो दुसऱ्याक दिनाय जाल्यार तूं स्वर्गाचेर वाटेर आसूं नय. ह्या मनशाक जालें तशें, ताणें देवा कडल्यान सगळे नेम घेतले, सगळें तो जाणा आसलो, पूण दिवपाचें काम आयलें तेन्ना ताची लेंग जावंक ना. कित्याक ताका दूख भोगलें. ही ताची ग्रेस्काय दुसऱ्यांक वांटूंक, हें ताचें जिवीत दुसऱ्यांक शेअर करूंक, दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक ताचे लेंग तें घडोवंक ना. लाजरस आनी ग्रेस मनशाची आमी कथा आयकल्या. म्हाका जायती फावटी ह्या ग्रेस मनशाची काकलूत दिसता बाबड्यान. कांयच करूंक ना, भाग्यवंत मनीस तो. सगळें ताका आसलें, ही हॅड एवरीथींग. बरी नॉलेज आसली, बरो मनीस तो, ताका लोक मान दितालो, आपल्या देव मंदिरांत दिसपट्टी तो वेतालो, सगळें ताचें आसलें. ताच्या घरान जायतो लोक कामाक आसलो. पूण बाबड्यान एकूच मिस्टेक केली, एकूच मिस्टेक ल्हान, आनी ती म्हणल्यार जो लाजार थंय पडलेलो आसलो तेजेर ताचो विसर पडलो. कित्याक तो रातींनी भुल्लोलो. ही वॉज व्हेरी बिजी विथ हीज फॅमिली लायफ, विथ हीज वर्क, बिझनस. पूण तरी ताची नदर त्या मनशाचेर पडोंक ना. आनी बाबड्याचो हाल कितें जालो? तो लाजार मेलो आनी तो मनीसूय मेलो. निमाणी ताका बाबड्या स्वर्ग न्हय पूण कोण फावो जालें. सगळें ताचें हें आसलें. ही हॅड एवरीथींग टू शेअर, बट ताणें ह्या मनशाक आपलें जिवीत ताणें वांटूंक ना. ताणें आपली आसलेली ग्रेस्काय ताका दिवंक ताका वेळ मेळोंक ना. घोडी ताणें घोडी ताका पयल्लो आसतलो, पूण ताका घोडी वेळ मेळोंक ना. मागीर करतलो, फाल्यां दितलो, फाल्यां म्हणूनच फाल्यां येवंकूच ना घोडी जायत. आनी हे तरेन ताजो शेवट उज्याच्या इफेर्नांत जालो. कितलो रोडलो तो बाबडो आब्रामा लागीं, पूण तरी ताका स्वर्ग फावो जावना. कित्याक ताणें देव मंदिरा कडल्यान जायतें घेतलें. पवित्र सभेची शिकवण ताका आसली, देवा पवित्र पुस्तकाची शिकवण आसली, पूण ह्या मनशान आपली नदर लाजाराचेर घालूंक विसरलो. जे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमान आमी आयकलां, सगळे ते कायदे जाण आसलो, सगळे नेम जाण आसलो. भयणी भावनो, जे जेजू निमाणी सांगलें, वच तुजिलें आसा तें वीक आनी गरिबांक दी. भयणी भावनो, ह्या दिसांनी आतां मिसां बंद जातात म्हूण लोक सगलो घाबरलेलो आसा. ऑल आव इन दॅट स्कॅरी एंड फियर. फादर विचारतात, मिसां बंद जातलीं? मिसाक वचून मेवचें ना? आमकां जेजू घेवंक मेवचो ना? सगल्यांक हुस्को. आयज आमी सगळीं इगोर्जेन येवपाक आमी भियेता, पूण वचून मार्केटान, शॉपांनी, मॉलांनी, स्वीट मार्टांनी, शॉप मार्ट्स वचून पळयात.
मारगांव गेलो जाल्यार पार्किंग करूंक स्वाद मेळना. पूण इगोर्जेक येवपाच्या टायमार वेळार आमकां सगल्यांक भिरांत लागता न्हू. मार्केटान आमी व्हडली बॅगां घेवन वेता थंयसर मास्क घालून भोंवता आमी मार्केट. पूण इगोर्जेन येवपाक आमकां भिरांत लागता सगल्यांक. पूण भयणी भावनो, इगोर्जेक येवपाक सगलीं रेडी आसात आनी गोडी भिरांतीनी आसात. पूण म्हजो एक विचार तुमकां, तुमच्या शेजाऱ्याक कितलीं जाणां वेतात विजीट करूंक तुमच्या जाणट्यांक? कोण बरी ना जाल्यार वेतात तुमी? कोण दुकान कोस्टान आसा जाल्यार वेतात ताचे खबरेक? पयलीं म्हणटलीं गोडे फादर वचूंक जायना, ही महामारीन आमकां भिरांत दिसता. पूण इगोर्जेन येवपाक, मार्केटांनी वचपाक आमी सगलीं धांवता, रावता. भिरांत पडल्या इगोर्ज बंद जायत काय म्हूण. पूण आयज जेजू म्हणटा आनी बरो थिओलॉजन म्हणटा, द ओन्ली वे टू गो टू हेवन इज अ डोर टू युअर नेबर्स हाऊस. स्वर्गीची राजाची वाट शेजाऱ्याच्या दारवंटांतल्यान वेता. हेर सगल्याक पावतात आमी, सगलें करूंक पावतात. पंचायतान पावतात, आमी म्युनिसिपालिटीनी पावतात, आमी हेर ऑफिसांनी पावतात, कोचेरींनी पावतात, हॉस्पिटलांनी पावतात, सगल्याक आमी वेता. पूण आमच्या शेजाऱ्यांक भेट करूंक, ताची खबर घेवंक आमकां वेळ ना. कित्याक? महामारी आसा, व्हायरस आसा फादर. आनी आयज ही ओळख आयज आमी विसरलेलीं आसा. सगल्याक वचपाक आमकां वेळ आसा, पूण आमच्या शेजाऱ्याक वचून खबर घेवंक, आयज शेजाऱ्याचो संबंद बांदूंक, आमचेच फामिलीन आयज कितलीं भाव भयणां दुस्पोट जाल्लो आसा, पोतून पॅचअप करपाक आमकां वेळ ना. म्हाका दुसऱ्या भावागेर, म्हजे भयणीगेर वचोंक, म्हज्या आवयक जाप करूंक आमकां वेळ ना. आयज सगले आमी कॅथिकिस्ट, आमी यूथ, आमी फाब्रिकान, आमी PPCन बरो वावर करता. वी हॅव लॉट ऑफ एक्टिविटीज इन द चर्च. खूब आमी वावर करता मेहनतीन. पूण घरान अजून पासून आमी दुस्मानकायेन जियेता. घरान भाटां बेसांक लागून आमी झगडटा, कोयते घेवन झगडटा. ही देवाची ओळख गाय, हे जेजूचे नेम कायदे गाय, जे आमी बरीं जियेता हांगासर. आमी भायल्यान जायतो वावर करता. आय एम इन सेंट विन्सेंट द पॉल, CFC, हांव मॅरेज एनकावंटर, हांव लेजंड मॅरीन आसा. आय एम इन द यूथ, आय एम अ कॅथिकिस्ट. बरो वावर करता. लोक म्हणटात, शी कितें वावर करता ही भयण हो भाव. पण आमच्याच घरान, आमच्याच कुटुंबान, आमच्याच शेजाऱ्याक आयज म्हज्यान जिवंक जायना. कित्याक? आयज हांवें सगलें करूंक म्हाका वेळ आसा, पूण म्हाका म्हजिलें आसा ती ग्रेसकाय, म्हाका दिल्लो वेळ आयज म्हज्याच भाव भयणांक सारूंक, वांटूंक म्हजेलें जायना. लॉस दिसता, भिरांत दिसता, राग येता म्हाका. सायबीण भशेन आयज ओळख घेवन ही ओळख दुसऱ्यांक दिवंक न्हय स्वत हांव कम्फर्टेबल आसा तांकांच न्हय. ल्हान भुरगीं करतात, वेन दे वर इन स्कूल, ती कोणालाय आपले टिफीन शेअर करतात. ओन्ली टू दोज हू लायक दे लायक, नो दे डोंट शेअर विथ अदर्स. तूंच म्हजे फ्रेंड हांव, आय विल शेअर माय टिफीन ओन्ली विथ यू, नॉट विथ अदर्स. कित्याक म्हाका ताका राग येता. शी कम्स फर्स्ट, सो आय डोंट वॉन्ट टू गिव टू हर. ओ ताका हांव दिना. म्हजी दोगूच फ्रेंड आहा, कित्याक आय एम व्हेरी कम्फर्टेबल विथ देम. ही भुरग्याचे आमचे कितें गाय, आमचे तशेंच गाय. हांव म्हाका लायक जाता तांगेरूच वेता. ओ देवान हे दिल्ले नेम कायदे हांव नियाडून दुसऱ्यांक हांव उक्त्या मनान ही ओळख म्हाका दिल्या, ही मेळ्ळ्या पवित्र सभेन. ही पवित्र सभेची, पवित्र पुस्तकाची जी म्हाका ओळख मेळ्ळ्या, ती दिवंक हांव धांवता गाय. भाव भयणो, हें जातलें जाल्यार आमकां देवाची ओळख आसूंक खरी गरजेची. इफ आय एम अ गुड कॅटेकिस्ट, 100% कॅटेकिस्ट. इफ आय एम गुड यूथ, good Legend Mary, 100%. If I am good St. Vincent de Paul member, it is not enough. हांव म्हज्या घरान, म्हज्या समुदायान हांव दुस्पोट घालता आनी हांगा बरो वावर करता जाल्यार आयज म्हजी कोता ह्या गिरेस्त मनशा भाशेन जातली. Unless we encounter the real Christ, आमी जर
ह्या काळजांतावन ह्या कुसयेसांतावन आमी खऱ्या जेजूक अणभवला जाल्यार ह्या जेजू दुसऱ्याक दिवंक हांव केन्नाच फाटीं सरचो ना. जावं म्हज्या कुटुंबान, जावं म्हज्या समुदायान, जावं फिरगोचेन, जावं समाजान हांव फुडाकार दितलो. कित्याक आय हॅव द रियल क्रायस्ट विथ मी. म्हजे लायक जेजू आसा. एका दिसा भयणी भावनो एक मिठाचें बावलें खंय आपूण कोण तें सोदूंक भोंवतालें. एन्ड दीस सॉल्ट डॉल वॉन्टेड टू नो हू शी वॉज. तें हूंय सगल्या लागीं बेता विचारता हांव कोण, म्हजें जिवीत कितें, सगले ताका सांगतात. तरी ताका सॅटिस्फॅक्शन मेळना. थोडे व्हडली व्हडली ताका दोतोन शिकयतात तूं कोण तें, तूं मिठाचें बावलें, तुजें एसेन्स कितें, तुजें लायफ कितें, सगलें सांगतात ताका. बट शी इट वॉज नॉट हॅपी. एका दिसा तें हूंय एका दर्याचे देगेर बसून अशें एके भाशेन निराशी जावन पळयतालें दर्यार. तेन्ना हूंय सुर्या बसतालो. द सन वॉज सेटींग. तेन्ना हूंय ते निमाणें ह्या सुर्याक विचारता, सुर्या मामा तूं जाणाय हांव कोण तें, कॅन यू टेल मी हू आय एम. आनी तेन्ना हूंय सुर्या ताका हांसता म्हणटा, यू वॉन्ट टू नो, तूं जाणा जावंक जाय तूं कोण तें, जाल्यार कम टू मी, म्हजेशी यो, हांव तुका सांगता तूं कोण तें. आनी तेन्ना हूंय हें सगलें आयकलोलें तें घेवन मनान हें बावलें खंय उदकांत भितर सरता ह्या सुर्याशी वचूंक. आनी जितलें तें वेता तितलें तें डिजॉल्व जायत वेता. आनी जेन्ना हांगासर पावता तेन्ना तें सुर्या खंय आसता आनी म्हणटा, सुर्या माय सन, टुडे आय केम टू नो हू आय एम. आयज म्हाका कळ्ळें हांव कोण. कितें डिफरन्स जालें काय ह्या डॉलाक, ह्या मिठाच्या बावल्याक. पयलीं ताका जाय तो लोक सांगतालो तुजें जिवीत कितें तें. जे भाशेन आयज आमकां पाद्री माद्री कॅटिकिस्ट आमकां आमचे आवय बापूय जाय ती सांगतात आमी कोण तीं. बट इफ आय हॅव नो एनकावंटर विथ दॅट क्रायस्ट, म्हाका जेजूची जाय ती ओळख दिल्या. पवित्र पुस्तक आसा जेजूची ओळखीचें हांव वाचतां सदांच. पूण म्हाका ह्या देवाच्या उतराची खोलाय ना, हे देवाच्या उतराची खरी म्हाका एनकावंटर ना. आमकां प्रेयर रूम आसा, तूं येवन हांव जेजूक भेटोना जाल्यार म्हाका सजमणी मेळचें ना हांव कोण तो. तेन्नाच जेन्ना म्हाका सजमणी मेळटा तेन्ना हांव दुसऱ्यांक भोगसूंक, हांव दुसऱ्यांक मानून घेवंक, म्हज्या कुटुंबान एक सेल्फलेस लायफ जिवंक, म्हज्या समुदायांनी दुसऱ्यांक भेट करूंक, दुसऱ्याचो मोग करूंक, दुसऱ्या सगळें अंतर करिनासतना एकवटान जिवंक म्हाका केन्नाच आगोडाय जावचें ना. इट वील बी इजी फॉर मी बिकॉज देर इज क्रायस्ट विथ मी. रोमकारांक बरोवन वागून पावलो म्हणटा 8व्या आवेस्वरान 31वे वडीन म्हणटा, इफ गॉड इज द फॉर अस हू कॅन बी एगेन्स्ट अस. देव तर म्हज्या सांगाता आसा जाल्यार कोण म्हजेर आड उपरासचो ना. म्हणल्यार तुजे लागीं सगलीं दोतोन आसा, तूं सगलीं जाणा, पूण तुजे लागीं तो देव ना जाल्यार कसलोच फायदो ना. त्या पासून जेन्ना तुजे देव आसा, तुज्या जिवितांत कितलीं तुफानां येवं, कितले कश्ट येवं, तूं भियोवचें ना. दुसऱ्याक भोगसूंक, दुसऱ्याक मानून घेवंक, दुसऱ्याक एक्सेप्ट करूंक तुजे लागीं सोंपें जातलें. कित्याक यू हॅव क्रायस्ट विथ इन युअर हार्ट. तर भयणी भावनो, सायबीण माई आपल्या आख्ख्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी तिणें वांटो घेतलो. कित्याक ती जाण आसली हो पूत म्हजो ह्या कोश्टां खातीर आयला. ही हॅज कम टू सेव द वर्ल्ड. तिणें आपल्या पुताक हांक्यान दवरूंक ना. तिणें ह्या पुताक सांबाळूंक ना, फकत शिकोवंकूच ना. 30 वर्सां 30 years ताका आकारलो. कितें करूंक? 3 वर्सां आपलो वावर करूंक. तिणें ताका आकारून सांबाळूंक ना. लोक ताका मारतालो, लोक किणटालो, फातर उबारतालो, लुतयो मारतालो. तरी तिणें सायबीण मायन ह्या पुताक आपल्या सोडून दिलो. कित्याक ती जाण आसली ताचें जिवीत ह्या कुर्सार मरूंक. खरी ओळख घेतलो मनीस फुडें सरूंक केन्नाच भियेना. भावना आयज हीच कृपा आमकां मागून घेवया की दर दिसाक आमी न्हूच देवाचें उतर वाचता, पूण जें आमी वाचता तें कोरण्यांतल्यान आमी दाखोड करूंक आनी जेजूची ओळख जी म्हाका मेळ्ळ्या ती दुसऱ्यांक वांटूंक. हीच कृपा, हीच जेजूची ओळख दिसान दीस मेळूंक आनी ती वांटूंक भियेनासतना
आमी फुडें सरूंक, जावं आमच्या कुटुंबान, जावं समुदायान, जावं पवित्र सभेन, जावं समाजान आमी दुसऱ्याक आमी सदांच बरें उतर दिवंक असलें मन आनी काळीज दी म्हणून भयणी भावनो सायबीण सुकोर सायबीण मागीर फुडें घालून बापा लागीं आमी मागुया. सगळीं उबी रावया. आमकां देवाच्या आदाराची गरज हें चोडकून घेवन आमची मागणी आमची कोती दुखी हे वेळार बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी भावार्थाच्या स्वताची कोल ओलोक आपले पोरचेक सदांच दिवंक तांकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. Doyal Bapa, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दर एकल्या नागवाच्या फिरगोजकारान वेगवेगळे उपाय वापरून आपलो भावार्थ शिकून तो ओकोण करूंक वावरूंक तांकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. Doyal Bapa, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. आमी जाणाव त्या भावार्थाच्या स्वताची वळख आमी दुसऱ्यांक आनी केरीत भाशेन भुरग्यांक दिवंक आमकां देवाची कृपा आनी बोल मागुया. Doyal Bapa, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. स्वर्गीच्या मंगळ बापा, ही आमची मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्यान तुजी ओळख दर दिसाक आमी घेता. हे चोडकीन आमी आमकां दुसऱ्यांक भेटोवंक आनी केरी भाशेन ह्या भेटोवणी वरवीं एका दिसाक आमी सगळीं स्वर्गीचे राज जोडून घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. हे स्वर्गीचे वाटेर आमकां सदांकाल एकवटान मोगान सांबाळ. ह्या मागता हांव पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना तेरेचे वेळार आमी गीत घेवया C17. Kova kolyo barik kolyo unyatsa tachiva polso, mocha baba boyni vangna Jesu mitor jivit moche misal beton zata monsha jiva odo poson Monsham sodu, jivit sodu, kushin bapa, Jesus sove, gomtav duka, jivit moche, Monsham sodu, jivit sodu, kushin bapa, Jesus sove, gomtav duka, jivit moche. म्हज्या अपुरबायच्या भयणी भावने म्हजें तुमचें बलिदान सर पविदार देव बापाक मान दात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा केरीत मान दिवं. हे वेदी भोंवतणी सोंत आसतना आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासो ती देणी तुका भोगतीन समोर पिता.
त्या तुज्या हातांनी परतून घेवंक तुजे ओळख घेवन आनी ओळख आमच्या कोरण्यांतल्यान दाखोड करूंक आमचें जिवीत तुज्या मुखार घालता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा निती आंकवार मारीक आज आमी नोमान करतना एकाच ताड्यान तुका आमी वाखणटाव. तुका वोन दिता तुजी किर्ती परगटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरबेन तुज्या एकल्याच पुताची आवय जाली. सासणीक प्रकाशणे संवसाराक फांकलो. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटा. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit tolariațo, solvis porto, sorgani samsar bona, tuja voi povan, od sorgi tu casoi, od sorgi बापाक रस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले हेस कोशेन कोसमोरून सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. ओहो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. हे मोचे हे कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची ही काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रोगत. पातकांचे ही बोगसणे मेडच्या तुमचे हे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारोतले. हे मोच्या उगडासाक कोरा. बावाडताचो गुट परगोटुया. Sumia Jesu, ami o jagada, ami Casite pietà, ite pauti, tu voi movaniusul, ami tuce moron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणेन उडास करता. हो जिविताचो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक
तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचसां. जेजूची कूड आनी रोगोट शेवतले आमा समेत सांग. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर वीस चालवले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजी इश्टागतीन मेलोल्या सगळ्या समेत सांग. आयच्या दिसाक जी मरून गेल्यान आमची मोगाची घरचीं जी मरून गेल्यान हे वेळार बापा तांचो उडास करता. तांकां सगल्यांक आनी जांचे खातीर कोण मागतलो ना तांचो बापा आमी उडास करता. तुजें परजोडीत मुखामळ पडूंक तांकां फावो कर. आमा समेसाची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालोल्याची बापा दया कर. नागवा रावतल्या दरेका कुटुंबाक तुज्या आशिर्वादान देण्यांनी भर. अदी करून आयज आपलो वाडदीस समोर ओंपतात, आपलो लग्नाचो दीस पाळटात आनी आयज लग्न जाल्यान बापा तांचेर जो आशिर्वाद घाल. जे पिणेंत आसात, कोसतात तांचे सवें तुजी दया दाखय. अदी करून आमी ह्या पिडेवंत सवें एकसुऱ्या सवें आमी आमचो वेळ दिवंक आनी खरी भाशेन सर्गीच्या राजाची वाट आमच्या शेजाऱ्याच्या दारवंट्यांतल्यान वेता ही आमी सदांच ओळखून घेवंक. शेजाऱ्या सवें अदीक मोग एकवट आनी एकचार आमी बांदूंक सायबीणमाय वरवीं आमचे सगल्यांचेर जो आशिर्वाद घाल. आंकवार मारी देवाचे माये बागेवन झुजेचो मोगाचो पोती बागेवन धरून दुदा आनी सर्व काडी तुका मानुल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर बागेवन झुजे वाज हाचे बरोबर सासणच्या सुखान आमकां वाडो दी. तांणी सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजू वरवीं त्या शेजू सांगता त्या शेजोताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. भयणी भावनो आमी देवाची ओळख दिसा दिसपोटी घेता. देवाचें उतर आमी वाचता. तें बेश्टें सोडूंक न्हय पूण आमी वाचता, आमी वळखता तें दुसऱ्यांक दिवंक आनी दुसऱ्यांक दिवंक जातलें जेन्ना आमी जेजूक अनुभवता. जेजूची आमी खोल घोटाय घेता तेन्ना ह्या जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक आमकां कसलीच भिरांत आसची ना. असलेंच देणें तुमकां आनी म्हाकाय ह्या मिसाने वेळार मागून घेवया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजे खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बोरमाशेन वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुदीन सोर पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणलें आनी आयज तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय. तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती म्हजो मोग म्हजी ओळख हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमेत शांती सोरांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. कुशालकायेन मोगान संतोशान आमी एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. शांत सवें आसूं. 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 देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. असो जेजू जाणें ह्या संवसारान येवन आपल्या बापाच्या मोगाची ओळख घेतली. 30 वर्सां
ताका आकारलो आनी होच मोग आकारलेलो ह्याच देवाची मोगाची ओळख ताणें आपल्या सेवेंतल्यान दुसऱ्याक दिली. खुर्सार मेलो आमकां सोडूंक. हीच ओळख आमी घेवन दुसऱ्यांक आमी आमचें जिवीत खर्चूंक समर्पूंक आनी वरवीं सोडवणीचो वावर आमी चालू दवरूंक आयची जो आमचे लागीं मागता. ह्या शिजू घेवंक आयलीं ती सगळीं आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजी भितोऱ्योचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां युट्यूबांत ह्या मिसांत वांटो घेतात तांचे पासो ते ओथमीक कोमिन्याचे मागणी करुया. म्हज्या जेसू म्हज्या जेजू भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारां संस्कारांत तूं सोद्दां तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत हांव मानतां. सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू मोग करतां जेजू आनी तुका आनी तुका म्हज्या ओतम्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार हे वेळार तुजें भोव ओमोली तुजें भोव ओमोली मास रोगोत मास रोगोत म्हज्यान म्हज्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओतमीकपणान तरी ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच असलोल्या परी असलेल्या पोरी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारतां. आनी सगलो आनी सगळोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटां. एकवटां. तुजे सरशिल्लो तुजे सरशिल्लो कोडसरू कोडसरू म्हाका म्हाका कधीच कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन. बोसा प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगळ बापा बागुना कुवार मरी आमचे मातये सुकोर सायबिणीचो उडास करून सुर्गीचे जिवीत दितल्या जेवणात आमी वांटो घेतला. तेच कुवार मायच्या आनी सगळ्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणान वांटो घेवंक तुजी ओळखीन आनी हेच ओळख दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. मातशे बोसात. म्हज्या मोगाल फिरगोसकारांनो तुमच्या नांवान हांव म्हज्या इश्टा फादर जॉर्ज फेर्नांडिसाक काळजांतान दिनवासता. 2 दीस आमचे मोदेकोत आयलो आनी सुकूर सायबिणीचे मोजूतीनूच ताणें आमकां देवाचें उतर उगडलें. काल हांवें सांगलेलें ओ काल आमची भयण आमकां ताचें इंट्रोडक्शन कोत्ता आसतना म्हणटाली फादर जॉर्ज जावन आहा डायरेक्टर ऑफ द लेटी सेंटर लार देशतुदांती सावयर आल्तीन. थंय तो रावता. लौकिकां तुमी सगलीं आनी कसलोय तुमचे बद्दल घोळीक वावर कसलोय तुमचे बद्दल ओतमीक वावर उचली जबाबदारी ताची उत्ता. तर फादर जॉर्ज तूं आमचे मदें आयलोय आनीक आमकां देवाचें उतर परगटलें आमकां मिसाचें बलिदान समोरमलें आमचे बसत मागलें. सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तुजेर तुज्या वावराचेर उपोट आशिर्वाद घालचो. फादर जॉर्जाक दिनवासता आसतना दिनवासता क्रिस्तालिना फेर्नांडीस आनी रेजिना फेर्नांडीस जाणी हें आयचें नोवेन करूंक आमकां आदार दिला. तेच परी सगळीं दुसरी मांडावळ सांबाळल्या माउंट मॅरी पिर्नी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2 रावतल्या भावणांनी किरीत भशेन तांच्या जबाबदाऱ्यांनी. तर तुमकांय शाबासकी तुमकांय दिनवास. इश्टानो आदी फुडेंच दिनवासता कॉफ्रादीच्या वांगड्यांक कित्याक
हे सुकूर सायबिणीचे देवस्थाव फुडें व्हरूंक ते आमकां आदार दिता. जरी तर कोणूय नवो कोंफराद जावंक सोदता तांकां हांव वेस्परा दिसा कोत्तलो तांणी आपली नांवां कमिटी लागीं दिवची. दिनवासता आमच्या बाबा फेवियनाक, आमचे भयणी फेलिस्ताक आयच्या गायन मंडळाची जबाबदारी घेतली देखून. पळयात इश्टानो, हे नोवेनाचे मीस, हे आयताराचे मीस न्हू. फाल्यां मिसां हे भाशेन आसात. 6:30 वरांचेर सकाळीं कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिना. 7:45 पिंपलवाडो सॅक्टर 3, सायलाबाट आनी कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी 9 वरांचेर माजिलवाडो सॅक्टर 2, पिर्नी आनी माउंट मेरी. सगळीं नोवेनाचीच मिसां, फकत सकाळीं साल वाजची ना. सांजे 5:30 तेर सुरू जावन आमचे तिसरे नोवेन जातले सुकूर सायबिणीचे पोरबेचे तयारीचे आनी ह्या सॅक्टरांक जबाबदारी आसा. पिंपलवाडो सॅक्टर 2, सांत बोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1. शेवटाच्या आशिर्वादाक आमी उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पविदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर वाव धंद्याचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. जी ओळख तुमकां मेळ्ळ्या हीच ओळख तुमच्या कोरण्यांतल्यान तुमच्या कुटुंबान समुदायान दाखोड करूंक क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वड उपकार. गॉड ब्लेस यू ऑल एंड गुड नायट. कोंफराद न्हेसवूंक वता.
आमची पयस कर मागून ये वस्तू बऱ्यो आमची माय म्हणून दाखय जेसूक माग आमचे पासोय मोनिसांव आमचे पासोय थोय तुका म्हणटावय मोनिसांव आमचे पासोय थोय तुका म्हणटावय सुखुर सायबिणी आमचे पासोत विनोती खोर Christaचे बासवणे आमकां फावो सांगच्या Ratuja, sorvespora deva, bubaki vontanku armari, azami boktin vondita, zoshiti katuve kurpin bolli, toshi amka dice vinonin, disandi sodi kurpin bor, Krista amcha sumia vorvi. Amen. देवाचो आदार आसूं सोदा काल आमचे ठाय Amen. हांव आमच्या सुपुल्ल्या आंजांक दिनवासूंक उसोल्लो तांकांय दिनवासता तांकां तयार केलेल्यांक दिनवासता वाती पालोवया कोण एकल्यान एकठांय कोच्च्यो आनी आमी आतां भोक्तीपणान जेजूक घेवंक तयार जावया कलेक्शन आसतलें इगोर्जेच्या बरेपणा खातीर
जेसूक आमच्या कालचांनी शेवतना आमी गीत घेवया D5. भावाताचे दोळे आमकां तूं दी जेसू तुका पळोवंक बघून आमकां जागोय जेसू भावाताचे दोळे आमकां तूं दी जेसू तुका पळोवंक बघून आमकां जागोय जेसू दिसता दोगोड दिसता तामडो सोरो शेता जेसू चिको ताचे जिवेर Socorro sai bini Tungi amchirani Ai con che mai Tuja purgaci magni Ami magtaw mai amche at sodon Nesayam chigal tuche